नमस्कार। काल जे पेडण्या 2 जाणांचेर गोळीबार जाल्या हे जे अपडेट जे आसा सांगपाचें म्हळ्यार काल तांकां जीएमसीन एडमीट करपाक आयले। जीएमसीन तेंची ट्रिटमेंट सुरू आसा। ता उपरांत एसपी पेडण्या आयले, तांच्यांनी सांगलें की 7 जाणांक आमी सद्या ताब्यात घेतलेले आसा आनी फुडली जी इन्वेस्टिगेशन आसा ते सुरू आसा म्हणून। जी हे वाद जे सुरू जाल्या आमकां भितरले सोर्सांसून मेळटा की खंय तरी इलिगली जे रेंव काडटाले त्या संदर्भात खंय तरी हे जाले वाद आनी त्या वादान खंय तरी गोळीबार जाल्या अशी सद्या आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा। एकंदर काल एसपीन जे सांगलां की 7 जाण आमकां मेळ्ळ्या, तेची इन्क्वायरी सुरू आसा आनी 7 जाणांचे नांव जे आसात अजून तुमी डिस्क्लोज करूंक ना आनी सद्या जे इन्वेस्टिगेशन करीत आसात काही जाग्यार तांकां दवरिल्ले आसात आनी जशे तेंचे एकंदर जे नांवां मेळटली तेन्ना नांव मेळ्ळ्या उपरांत तेंचे नांव डिस्क्लोज करतले किंवा नांव सांगपाक येतले आनी तेंच्यांनी आतां एसपीन अशेंय सांगलां की ते अननोन पर्सनाचेर सद्या तेंच्यांनी FIR रजिस्टर केल्ले आसात आनी जेन्ना तेंचे मेन 21 जो हातीन मेळटलो तेन्ना ते मिडिया मुखार सांगतले अशें तांच्यांनी सांगपाक आयलें। एकंदर जो काल जो प्रकरण जाला ते खंय तरी सँड एक्सट्रॅक्शन करचे म्हणजे इलिगली करीत आशिल्ले आनी ते खंय तरी काही लोकांचे शेत व्हांवून वयताले किंवा लोकांनी कोर्टान हायकोर्टान सुद्दां हेचे केस घातिल्ले आसात। पूण काल पोलिसान सुद्दां खुबशे स्पॉटार वचून म्हणजे आयडेंटिफाय करून जे खंय इन्सिडंट घडले हेचे तेंच्यांनी सर्चींग करपाक आयले। कांय जाग्यार तांकां एविडन्सूय मेळ्ळेले आसा की खंयच्या कशा प्रकारे तांकां तेणी गोळीबार केले। एकंदर जो हेचो अपडेट जो आसा की 7 जाणांक सद्या तेंच्यांनी ताब्यात घेतलेले आसा आनी फुडली जी इन्वेस्टिगेशन आसा सुरू आसा। The voice for coin.